काकोड्या नल्लात व्हड प्रमाणात मेल्लें नुस्तें सांपडिल्ल्यान दत्तराजराव देसाय हांणी काकोड्या कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पाच्या पद्दतीचेर चिंता उक्तायल्या। कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पाचें उदक नाल्यांत सोडिल्ल्यान उदकाक म्हेळो वास येता आनी तातूंत एसीड चड प्रमाणांत आशिल्ल्यान उदकांत पांय घातल्यार सुद्दां खाज सुट्टा। आतां हें उदक नंदा तलावांत वता तें जें आमी खावपाक उपयोग करतात। शेल्डे तलाव आनी नंदा तलाव हे दोन मुख्य तलाव जे काकोड्याचे आनी कुडचड्याचे लोक तांचो उपयोग करतात आनी ते जर पिड्ड्यार जाले जाल्यार आमी कितें करप असो प्रश्न थळाव्या लोकांनी आमदार काब्रालाक केला। दनपारां हांव नासलेलो पूण तुमी तो व्हिडिओ मिडियान घातलो तो व्हिडिओ पळयलो। मागीर हांवें उदक पुष्कळ आसलें हांगा पुष्कळाक फोन केलो कितें जालें काय म्हणून पुष्कळ म्हणपाक नुस्तीं बिस्ती उबल्या मोरोन आनी नुस्तीं ऑलमोस्ट 2 साक नुस्तीं। आतां हांव कुडचड्यार आसलेलो कुडचड्यार कोण तरी म्हणपाक लागलो हांगा मशीन चलता म्हणून ह्या लोकलांनी म्हाका फोन केलो। हांगा पळोवपा आयल्यार हे व्हडलें हेंच्यांनी व्हॉल्वो मशीन हाडलां आनी तें उदक सोडून दिता ते आनी तें उदक सोडून दिता तें वता खंय साम नंदा लेक आमगे पायका देवळा कडल्या व्हडलें म्हळ्यार थंयच्यान नंदा लेका टच जाता तें आनी नंदा लेक म्हणटा तें आमगेलें हेजें वेटलँड डिक्लेअर केलां हे ते आमगेलें कितें हय म्हणटरी हितून भितर नंदा लेक उदक वता आनी जर तूं उदका जर वयर जर खंयच्या कलवटाचेर जर रावलो उदका वास वयर येता आनी साम एमोनियाचो आनी तुगेलो हेजो कसलो मिथेन म्हणटा गॅसा सामको सल्फरा वास मारता एसिडा वास मारता उदका। आतां उदका पांय घातले पळय म्हाका पांय खरपोवपा लागले पांय आख्खे खरजता म्हागेले आनी रातचे हे काम चालू दवरता रातचे चोरयेन हांकां कित्याक काम चालू करपा हे आनी ते सांगता पळय हेजे ह्या प्लांटा उदक हितून भितर सोडना म्हणून तुमगेल्या व्हिडिओ भितर सारखे आउटलेट दिसता आनी त्या आउटलेटींतल्यान साम रेड कलर कसले उदक सोडटा ते आतां ते रेड कलर उदक चड करून म्हाका तर दिसता सल्फर म्हणून आतां आमी टेस्टिंगाक फाल्यां धाडटा उदक आमी ऑलरेडी कलेक्ट केलां। सो म्हाजे कोतान हितून भितर एमोनिया मागीर ते युरिया आनी हे सल्फर चड प्रमाणान आसा आनी आतां आमकां कळ्ळां की सकाळीं भुरग्यां इस्कॉल सुटले खंय ते नुस्तीं तांकां मेले दिसली म्हणून भुरग्यांनी घरा कडेन नुस्तीं खावपा व्हेलें खंय। हांव देवा फुड्यान मागता ती आनी भुरग्यांक दुयेंत पडना जाल्यार पुरो म्हणून हो आतां आमगेलो हो काब्राल आमगे कितें करपा सोदता म्हणून म्हाका कळना। आमगे लोकांक वाट लायता आमगे 2 वॉटर बॉडी मेजर फ्रेश वॉटर बॉडी 2 आसा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर एक नंदा तलाव आनी दुसरें आमगे काकुमट देवल तळें। हो प्लांट हाडून तेणें आमगे नंदा तलावा वाट लायली STP प्लांट घालता फाल्यां ते सगळे सिवरेजी गुवा उदक आसा पळय ते वयतले आमगेले शेल्डी तळ्याक वतले खंय काकुमट देवयल्या। सो दोनूय वॉटर बॉडी आमगे काबार जाल्यो मागीर आमी उदक पिवप खंयचें फाल्यां आमगेलो रोहन गांवस बाबडो थंय हें करता बांय उसपयता त्या बांयक उदक येता तें पसून उदक सगळें कंटेमिनेटेड येतलें। सो उदक आमी पिवप खंयचें। सो हे काब्राल म्हणटा तेणें आपणा तकली एक तर सोडून दिल्या ना जाल्यार तेका आमी कुडचडकार हांगा जिते उरले नाका तो आमकां मारून उडोवपाक सोदता डायरेक्ट एलिगेशन घालता हांव तो आतां लोकांचेर FIR घालता न्ही तो म्हाजेर घायले FIR पळोवया तूं कितली कापासतात आसती। पळय आयज सकाळी जो तुमी न्यूज घातलेलो हांगा नुस्तीं मेली जो उदकाची घाण येयली आयज पळय सांजचे आतां आमी बेश्टे हांगा पळोवपाक गेले पळयलें जाल्यार हांगा मशीन चालू आसा मशीन चालू आसून रातचो आतां टायम पळयता तूं आतां जाला म्हणटा तो कितलो टायम जाला आतां पळय 8:30 जाल्या आनी हे पोकलीन घेवन आतां हे ते व्हडले घेवन मशीन घेवन हे कलवटा वयल्यार वचोन आतां ते मुखार वचोन तो निवळ करता आनी ते उदक व्हरपाचो सगळो प्रयत्न करता। आतां हे आयचे जे जाला तो गड्डो सगळो हे करपाची तयारी म्हणल्यार कितें हो पुरयलो मागीर मुखार परत येतलें परत नुस्तीं मरत रावतलें म्हणल्यार कोण उलयता पळय कोण आवाज काडटा हे भुरगे आवाज काडलो फाल्यां सारकें केलें दामलें परत तेंच जातलें म्हणल्यार तेजें सोल्युशन काडपाचें अशें हांगा कांय उरलेंच ना कुडचड्यार म्हणटा तें म्हणल्यार हें रिकरिंग अंदू जालें फाल्यां जालें आनी आमी सगळें सोंसपाचें हें गांववाल्यांनी सोंसपाचें। तर आतां आमी फाल्यां जो एक्शन घेतली हेजेर आतां हें उदक जें टेस्टिंगाक धाडलां हें धाडलां हेजे वयल्यान हो प्रोसेस आतां हो गांवचे वाल्यांनी जे हांगा कोण आसा हेंच्यांनी आमकां साथ दिवपा जायो आनी जेजेर एक्शन जाता ती अशी स्ट्रॉंग जावपा जाय की हें जाता तें आतां कंप्लिटली बंद जावपा जाय। हेजे फुड्याच्यान हांगा उदक येवपा जायना ना जाल्यार आमगे दत्तराज बाबान सांगलें तशें प्लांट बंद करपाचो सगळे लोकांनी येवन हो जो चालू आसा तोच बंद करपाचो आनी हाडपाची जी तयारी चल्ल्या कितें चल्ल्या ती आनी कांय ना आसा तोच बंद करया कित्याक ही परिस्थिती पळया आतां कशें काबार जावन वयतले आनी हांगासर खंडर जातलो कुडचडे काकोडे म्हणल्यार खंडर जावन पडटलो।